मारुतीपासून त्यांनी स्टार्ट केले ॲसिड आनी एवरीथींग कळ्ळें आनी ते प्रमाणे आमी हॉटेलान आतां आमकां सांगलें बाबा ह्यो मारुती गेल्यो ह्यो गेल्यो आतां चिप्टा गेलो भुरग्यांनी कोणा गेले आयले भांगार कोणाक कोणाक जनाक मेळटा तें म्हणटा हें आमकां कांय खबर ना आतां हें कितें जालां तें आमकांय खबर नासता आतां हितून आतां जाला कितें तर हे कॅब एग्रिगेटर हाडूंक शकता जर कॅब एग्रिगेटर ते सर गोंयचोच न्हू उलयलें न्हू सरान आमकां अशें हेल्प केलें आमी सगळ्यांचे नांवान सराक एक थँक्यू म्हणटा आनी इवन मिडिया बी थँक्यू म्हणटा तुमी ह्या सगळी मात हाडटात ओके थँक्यू व्हेरी मच सर पूण सर तुजे थोडे इशू सांग न्हू कितें जाले ते इश्यू वयता आमकां फाल्यां नाव सुनील नायक नॉर्थ एंड सावथ गोवा युनियनाचो प्रेसिडेंट आज सराक देव बरें जावं म्हणटा की सरान आपलो वेल्युएबल टायम आमच्या खातीर दिलो तो हे डिस्कशन करपाक खूब वगत सराचो आमी टायम घेतलो कित्याक सराक खूब कामां आसता आनीक लोक रावल्ले आसता तरी आसतना ते टायम दिलो आमच्या हांगासर कितें आसा एकूच मागणी आसा की तो कॅब एग्रिगेटर सरान कसो तरी हाडचो न्हू पूण पळय आतां आमचो चीफ मिनिस्टर बीन हाडूंक सोदता जाल्यार सर ते हाडच्यो न्हू कित्याक लागून ह्यो जर गायडलायन्स आमकां जेन्ना पळय एक्सप्लेन करूंक येयल्ल्या न्हू जेन्ना डायरेक्टरूच येयल्लो तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी तेजेका ओपोज केल्लो बाबा ते नाका म्हणून कित्याक इट वील बी हार्मफूल म्हणून सांगलेलें आमच्या कम्युनिटीक जो टॅक्सीचो धंदो एकूच आमच्या गोंयकारां कडेन उरला पळय तोवूय लोक व्हरतले म्हणून आमी सांगलेले का ते आमकां नाका म्हणून तेन्ना ओपोज केल्लो आतां तो कितलोय सांगूं की आमी सगळे आमी कोणूच रेडी ना हांगासर कोण रेडी आसा कोणूच रेडी ना म्हणून ते सरान कितें करपाचें जाय जाल्यार आमकां घे आमी बसता आमी केन्ना ना म्हणूंक ना केन्नाय आमी आनी एकदां आमी तांकां सांगलेलें की आमी तालिगांव व्हडलें हॉल आसा आमी बूक करता तुमच्या ऑफिशियल आसा पळय तुमी येया डिस्कशन करुया आनी कितें तरी फायनलायज करुया तेंच्यांनी जर एक रेट फायनलायज करीत न्हू सगळ्यांक कॉमन रेट जाल्यार हो इशू मेकळो कॅब एग्रिगेटर बीन कोणूच येवचे ना सो तुमी एक ऑप्शन दिल्लें की सगळ्यांची रेट्स इक्वल दवरली जाल्यार तुमकां कितें कळटलें म्हणून तूं ताजेर कितें जाल्लें अजून मेरेन कांय जावंक ना तेजेर आमी अजुनूय मागणी आसा आमची सगळ्यांक कॉमन रेट कर कांय जावचें ना हे कॅब एग्रिगेटर अंडर चार्ज करता म्हणून ते कॅब एग्रिगेटर चलता आतां 2 चलता तेवूय बीन थोडे जाण सोडल्या गोवा मार्साचे खूब जाण ड्रायव्हर सोडले आनी परते आपल्या स्टँडाक गेले थँक्यू थँक्यू गाडी हाडटलो जर न्हू जाल्यार सरकारान पयलीं बँकेन वचून लोन जाय तुमकां अशें दिता ना बँकेन विचार आमकां घेवन आमची शिवाची पर्सनल लोन आजी गाडी पयलीं थोड्यांक 6 म्हयने उरलेले आतां ते भुरगे भितात की गाडी घेवच्यो ना ते मुखार आमचे भाव जे सगळे टॅक्सी जे ओनर आहा ते सगळे आयज म्हाका मेळोंक गेले एज अ MLA तेंची कितें डिफिकल्टी हेजेर म्हाका आतां एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी ताचे वयर हांवें पळयलें तांकांय जाय तें फील जाता जेन्ना इतलीं वर्सां तांचे जावं ताची सफाय हें तांच्यांनी बिजनेस दवरलें की आयज कंटिन्यू करता आनी आयज ताका लागून म्हाका दिसता आमचे जे ट्युरिजम जे आमचें गोंय म्हणटा आमी ताका लागून ताणें सामान दवरलां अशें म्हाकाय सारकें दिसता आनी तांची जायती डिफिकल्टी आसा आनी जेन्ना ज्यो डिफिकल्टी आहाय तेणे म्हाका आतां एक्सप्लेन केल्यो आनी ताणें म्हाका एक्सप्लेन करून ताणें जायते जे ऑफिसात जे गॅझेट येयला तेचेरूय ताणें जी ऑब्जेक्शनां जी गायडलायन्स कितें आहा ती ताणें आमकां एक्सप्लेन केलां तरी आसतना ताका एक रिक्वेस्ट केलां जेन्ना एक ऑफिशियली म्हाका एक एज MLA म्हणून तुमी म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिवचें जशें आमचें म्हाका दिसता आतां आयकलां तें बरोवन तेणी पंचायतान दिलां पूण म्हाका तेंचें ऑफिशियली एक रिप्रेझेंटेशन दिलें जाल्यार म्हाकाय तेंचे व्यू रिटर्न जे आमी तेणें आमकां ओवरली सांगलां पूण आमकां रिटर्न जर तेंचें कितें येयलें जाल्यार बेज ऑन तेजेर म्हजेनूय बाबा सजेशन कितें आहा तेंवूय हांव गोवोरमेंटा फुडें घालपाक शकता आनी घालपाक म्हाकाय जाय कितें हे भुरगे जे यूथ आयज आमकां चडशे यूथ मेवना तरी आसतना हे आपले धंदो करता आनी हे धंदो जर आमी बंद केलो जाल्यार ताकाय तांची फॅमिली आसा ताका फॅमिलीक पोसपाक जाय हें आमकांय पळोवपाक एज अ MLA आमकांय पळोवपाक जाय तांचें स्टँड बाबा कितें कशें काम करता आनी जायते आतां ते म्हणटाले कोण माफिया म्हणटा हें म्हणटा तें म्हणटा हांव म्हणूंक सोदतां जेन्ना हे आमचे भाव जे केन्नाय कितें जर कितें जालें वो कोणें कितें एक्स्ट्रा कितें पयशे घेतले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्यांनी कंप्लेन करपाक शकता अशें कितें जर हें आसता न्हू बाबा माफिया म्हणपाचो प्रश्नूय येना कित्याक की आमचे गांवचे भाव जे इतले आपले गांव बारान जे आपले दिसवटो करता ते आतां म्हणटाले ताका इन्स्टॉलमेंट देखून भरपाक जायना ताका एक 60 सपोज गाडी आसल्यार ताका दिसाक म्हणलो एक देखून भाडें मेळना म्हणटच तेजें इन्स्टॉलमेंट देखून जायना हाका लागून तेवूय बावडे मातशे आबूज जाल्ले आसा आमी एज MLA म्हणून हांव CMA कडेन हांव डिस्कस करतें पर्सनली वचोनूय हांव डिस्कस करतलो आनी म्हाका दिसता ताणें तर अशीच तर एक हांव म्हणना सगळे येवचे अशें म्हणना म्हजें एक सजेशन आहलें ताणें म्हाका मेवलां की बाय बाकीचे ते MLAक मेवले आसतले पूण सगळे आमी MLA
जावं तेजी कमिटी एक 5-6 जाण कमिटी येवन तेंची कमिटी आनी आमी तुमी एक रिप्रेझेंटेशन MLAक दिवचें वा तुमी मिटींग घेया आमी MLA येता तुमी सगळे येवची गरज ना कित्याक तुमी कमिटी येयले कित्याक नाल्यार मागीर बेश्टे आर्गुमेंट जातले म्हाका दिसता आनी हांव जर तुमकां जाय जाल्यार एनी टायम हांव तांचे बारा हांव आसा आनी हांव आसतलो कित्याक जे आमचे गांवचे भाव आनी आतां हांव पळयतले भाशेन आमचे कोर्ताली गांवचे कितलेशे आमचे भाव हे बिजनसार आसात आनी जरी तर आमी सगळे MLA एकठांय जावन एक डिसिजन घेतले तेजी कमिटी कडेन जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकता आनी हांव तेज्या बरा सदांच आसतलो सर खंय तरी दीस इज अ व्हेरी ट्रेडिशनल गोवन बिजनस सो खंय तरी तेजेर एक धोको आहा असो दिसता सर तुका एज ऑफ नाव तसली दिसता न्हू कितें इतलो तो ते बाबडे इतली वर्सां काम करता आनी कितें आहा धंदो म्हणटा तोच उरला एकूच उरला ट्युरिजम म्हणटा एकूच उरला आनी जेन्ना सपोज तांचे जर बिजनस केले जाल्यार आनी म्हाका दिसना आमी आनी आमचे लोकल आमचे कितें काम करता ते आतां सांगताले जायते तेणी हिस्ट्री बी सांगली जायती कितली बिजनसा ऑलरेडी काबार जाल्ली आसा ते इतले जावपाक जायना फाल्यां तेवूय भिता आपलेंय बिजनस जे कितें आसा ते दुसऱ्या हातीन पडटले वो आपले पोट कितें भरता तें भरूंक मेळचें ना हें तेकाय एक हें आसा न्हू भिरांत आसा सो यू विल टेक द रिप्रेझेंटेशन एंड गिव टू द गव्हर्नमेंट शुअर हांव दितलो आनी हांव सीएमाकूय मेळटलो आनी हांवें ताका सांगलां एक तेंचे डिटेल कितें आनी म्हाका रिप्रेझेंट घे म्हणून हांव ते सीएमाक थँक्यू कडेन उरचो एकूच धंदो उरला सर आनी हे सर कॅब एग्रिगेटरांक आमकां नाका म्हणून सर आयज कितें केलें सरकारान हांगा 20 मेक हे गॅजेट काडलें आनी तेणें आमकां 30 दीस दिल्ले कडेन उरचो एकूच धंदो उरला सर आनी हे सर कॅब एग्रिगेटरांक आमकां नाका म्हणून सर आयज कितें केलें सरकारान हांगा 20 मेक हे गॅजेट काडलें आनी तेणें आमकां 30 दीस दिल्ले आमच्या भुरग्यांक मातशें उलयनाका सो आमकां लेटस्ट बाबा समजलें इश्यू म्हणल्यार आयज सरकारान पळय गायडलायन्स 2025 कॅब एप्लिकेटर गायडलायन्स हाडल्या आनी आयज आमकां सजेशन्स घालपाक ऑब्जेक्शन्स घालपाक तेणी आमकां टायम दिल्लो टील 20th मे सो आयज आमी ते गॅजेट सबमीट गायडलायन्स ऑब्जेक्शन सबमीट करपाक वचपाचें म्हणून आयज तिंगा खंय जाल्यार नोटीस मेवल्या भुरग्यांक वा गोवोरमेंटाकूय मेवल्या आनी सगळे आख्खे गोंयचे नॉर्थ एंड सावथ टॅक्सीकार भाव आयज एकठांय जावन आयज आमी थिंगा वचून फकत ऑब्जेक्शन सबमीट करपाचें आसलेलें पूण आयज कर्फ्यू लायिल्लो आहा पेन्जीम ऑब्जेक्शनाक कर्फ्यू लायिल्लो आहा हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हो इमिजिएट कर्फ्यू काडचो कित्याक आमचे भुरगे चोर न्हू किरमिदोर न्हू आनी कोण रावडी न्हू स्वतान आयज जे टॅक्सीकाराचे जे बिजनस आहा ट्युरिजम जे मुखार येलां ते आयज आमचे गोंयकार टॅक्सी भावांनी आयज फर्स्ट इम्प्रेशन जेन्ना गोंया ट्युरिस्ट देंवता तो टॅक्सीन बसता आनी तो टॅक्सीन बसतकच आमी गोंयचो कल्चर सांगता टॅक्सीकाराक गेस्टांक सगळे टॅक्सीकार बसून गोंया हें बरें तें बरें न्हू थिंगा वचनाका हिंगा वचनाका जाता जाल्यार गोवोरमेंटान खंयचे जे रॉंग प्लेसीस चलता न्हू तेजेर कर्फ्यू लावचो आनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडचें आमच्या गोंयकाराय भुरग्यांक पोटाचेर ऑब्जेक्शन हाडनाका आयज भुरग्यांच्यो गाडयो हाय एंड व्हेकल्स आहा आख्खे गोंयांत आयज जेन्ना हॉटेल सांगता आमकां आमची जी गेस्टां बसता VIP गेस्टां येता हॉटेलांत ती सिडान गाडयो जावं हॅशबॅक गाडयो वा धाकटे गाडयांनी बसना आमकां व्हडल्यो गाडयो जाय म्हूण आयज हॉटेलाच्या रिक्वेस्टांचेर आयज भुरग्यांनी व्हडल्यो हाय एंड व्हेकल्स हाडले लायक क्रिस्टा हायक्रॉस अदर व्हेकल्स हाय एंड व्हेकल्स आयज ते व्हेकल्सांचेर भुरगे भाडी मारता गव्हर्मेंट गॅजेटाचेर हो हॉटेल डिसायडेड रेटाचेर आमची टॅरीफ खंयच ना तुमी इन्क्वायरी करचें आमची टॅरीफ खंयच ना सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी सरा कडेन बी आमची मागणी जी आहा ती गव्हर्मेंटा कडेन घालची आनी गव्हर्मेंटाचे दोळे उक्ते करून आमकां एक न्याय दिवचो आनी आमची पोटां भरपाक आमकां एक रायट दिवचो आनी आमचो अस्तित्व गोंयकारांचो सेल्फ डिपेंडंट जे पांयाचेर बिजनसाचेर उबे आहा पांयाचेर उबे आहा त्या पांयाचेर उबे रावनी म्हूण आनी आमकां स्टेक होल्डर आहले सदांच स्टेक होल्डरूच म्हूण धरचें म्हूण एक मागणी थँक्यू व्हेरी मच